तुझो हांव मोग करता, तुझो हांव मोग करता जेजू, तुझो हांव मोग करता आतां आनी सदां तुज्या पांयां थळार रावतलो, तुजे वाटेन हांव चलतलो, तुजे संगी हांव गायतलो, हांव फाटीं सरसोना तुज्या पांयां थळार रावतलो, तुजे वाटेन हांव चलतलो, तुजे संगी हांव गायतलो, हांव फाटीं सरसोना. संसारा रसलतेल्या महिमा तुका येरसनारा. महिमा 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 महिमा. प्रणाम तुका जेजू क्रिस्ता, मोणी जाल्या दैवीक सत्ता, संसाराक उजवाड हाडून आयिल्ल्या ऐकां तुका चडवून धरा.
तुका पाराक्लिता जिवीत दिवच्या बळवून सता मनशाक नवें रूप दिल्या स्तुती तुका करपे होता स्तुति महिमा स्तुति धनिया स्तुति महिमा स्तुति धनिया महिमा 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 अर्गा धनिया अर्गा सोविया स्तुति महिमा स्तुति धनिया हाथ बारो हालेलुया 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 एक घडीभर दोळे धांपून आज जोडून कलतेपणी आमकां समी जेजू मुखार हाडया तुजे मुखार जेजू मात्र आसा म्हणल्यार समजून घे आनी कोणाक समोदे हाडी नाका दवरी नाका आनी तो जेजू तुका आयकता तो जेजू तुका वळखता तोच जेजू तुका समजता मात्र न्ही तोच जेजू तुका आज आदार आशिर्वाद दिता हांगासले कोणूच तुमी खाली हातांनी फाटी वेचिनात तुमकां तुमी जेजूच्या हातान घालें तर कोणूच तुमी खाली हातांनी फाटी वेचिनात आशिर्वाद जोडून खाकळो जोडून कुरपा जोडून ताजो मोग आपणावन ताजो उजवाड जोडून तुमी वेतल्यात खंत हांगास सोडून धैर्यादीक जावन वेतल्यात बेजार हांगासर सांडून तुमी सुटसुटीत जावन वेतल्यात तुमची पीड हांगासरच्या पांया तळा दवरून भलायकेवन जावन तुमी वेतल्यात तुमच्या भावार्थांत विश्वासपणांत भरवशान थीर रावन सर तरेचो दुबाव ह्या नासमजुनी सोड तुमी वेतल्यात कित्याक जेजू तें आसा जिवीत भरोन ओमतोच्या मापान जेजू तें आसा खाकळूत लेक मीत नातलेली जेजूचो मोग तुका ह्या म्हाका कोणाक ह्या संवसारांत खंयच्याच मोगाक सरी करूंक जायना तसलो मोग ताजो आदार ताका वळखल्ल्यांक ताजो सांगातच आशिल्ल्यांक ताची खाकळूत तांची फातकां वळखल्ल्यांक ह्या घडये जेजू दिता जेजूक सांगाता घेवन तुमी बसा तुमच्या जाग्यार दोळे धांपून जेजू सांगाता घेवन तुमी बसा म्हजो जेजू कितलो बरो म्हणलें समजून बसा म्हजो जेजू म्हजो एकच खरो इश्ट म्हणून स्वीकार करून बसा हर एक घडी तुका राखोंक तुजे सवें तो आसा हर एक घडी खुरपा दिवंक तो तुजे सवें आसा देखून आज तावन ताजी वडवीक हांव गायता आज तावन हर एकल्याक सांगता म्हजी नीत जेजू म्हजें सत जेजू म्हजें जिवीत जेजू म्हणून सांगूंक हांव कशी वरता जेजूस म्हजो स्वामी म्हणून जेजूस म्हजो धनी म्हणून सांगूंक हांव कशी वरता तुजो म्हजो आमचो जेजू कितलो बरो मोडलें ह्या घडये नियाळ करा दोळे धांपून भक्तीपणान तुमी नियाळ करा म्हजो जेजू कितलो बरो म्हजो जेजू इस्तो खरो राखता म्हाका हर एक घडी लाभता म्हाका कृपा ताची
म्हजो जेजू कितलो बरो, म्हजो जेजू इस्तो खरो, म्हजो जेजू कितलो बरो, म्हजो जेजू इस्तो खरो. राखता म्हाका हर एक घडी, लागता म्हाका कृपा ताची. राखता म्हाका हर एक घडी, लागता म्हाका कृपा ताची. तर गायता हांव ताची वडवे, जेजूस म्हजो सथानिनी. म्हूण सांगता हांव जेजूचो मी, वय मानता हांव म्हजो धनी. तर गायता हांव ताची वडवे, जेजूस म्हजो सथानिनी. म्हूण सांगता हांव जेजूचो मी, वय मानता हांव म्हजो धनी. म्हजो जेजू कितलो स्वादी, धना प्रास भोव मोलादी. म्हजो जेजू कितलो स्वादी, धना प्रास भोव मोलादी. मोवा प्रास गोड आनी रुची, दुधा प्रास देता जिवी. मोवा प्रास गोड आनी रुची, दुधा प्रास देता जिवी. तर गायता हांव ताची वडवे, जेजूस म्हजो सथानिनी. म्हूण सांगता हांव जेजूचो मी, वय मानता हांव म्हजो धनी. तर गायता हांव ताची वडवे, जेजूस म्हजो सथानिनी. म्हूण सांगता हांव जेजूचो मी, वय मानता हांव म्हजो धनी. म्हजो जेजू कितलो सोबी, परजळतासो कोण तो वर्णी. म्हजो जेजू कितलो सोबी, परजळतासो कोण तो वर्णी. सूर्या प्रास सोपता हरदे, वैभवतास दिसता दिसरा. सूर्या प्रास सोपता हरदे, वैभवतास दिसता दिसरा. तर गायता हांव ताची वडवे, जेजूस म्हजो सथानिनी. म्हूण सांगता हांव जेजूचो मी, वय मानता हांव म्हजो धनी. तर गायता हांव ताची वडवे, जेजूस म्हजो सथानिनी.
मानता मुझदरी या घडी जेजूच्या मोगान तुम्ही उपयेया. जेजू मोग तुझ्या मुखल्यान पटल्या उजव्या दाव्या तुझ्या माथ्या वयर तुझ्या पांयां तळा सगळ्यान आसोन देवाच्या मोगान तू बसोन आसाय. जिच्या मोगान तू हजर आसाय. जेजू करो मोग तुझ्या काळजान भरोन आसा म्हणल्यार चिंतून बसा. जेजूच्या मोगार पडा. आज तर हर एक घडी म्हणल्यार बरी ताच्या मोगान तुम्ही रावा. कितेंच उणें म्हणल्यार बगचें ना. खावचें न्ही बगचें ना. भिरांत दसची ना. पिडा आसल्यार ती पिडा म्हणली दिसची ना. कितेंच उणेंपण तुका बगचें ना. कितें गरज आसा म्हणलें तुका बगचें ना. कित्याक तुजो जेजू तुज्या गरजांक पावता. म्हाका बॉल दितले आसा हांव सक्कट करूं शकता म्हणटा सांग पावल. म्हाका बॉल दितले आसा हांव सक्कट करूंक शकता. आज तें सुद्दां तुमच्या म्हाका हांवूय सांगूंक शकता. म्हाका बॉल दितल्या जेजू वरवीं हांव सक्कट करूंक शकता. देखून सांबाळ परते सांगता सोम्या ते रावन तुम्ही बळवंत जाय. हर एकल्याने असं सांगायचे हांव जेजू ते बळवंत. हांव जेजू ते सत्यवंत. हांव जेजू ते सत्यवंत. हांव जेजू ते नीतिवंत. वय हांव जेजू ते जैत्यवंत. वय आज जेजू वरवीं हांव कृपेवंत. ताच्या जावन मेळची ती जानवाय सकत कृपा आदार आशीर्वाद खंयच्याक सरी करूंक जायना भावा भयणीन. ताच्या थंय मेळची ती धादोसकाय कोणाक खंयच्याक सरी करूंक जायना. जे कितें तो दिता तें शाश्वीत सदांकाल ससनच्या ससनाक बाळचें. जे कितें संसार दिता ते थोड्याच घडयांचे क्षणिक तात्कालिक मायाक जावन वेचे. आज जेजू कितें करूंक शकता म्हणलें. जेजू तुजो सोमी जाल्यार जेजू तुजो धनी जाल्यार तुका कितलो मोग दिता जीव दिता तुजो कितलो पोस करता म्हणलें तुका ह्या घडये समजतलें. जेजू तुजो गवळी म्हूण स्वीकार केल्यार त्या गवळ्या काल ताच्या सावळेंत तुका कितलें धैर्य मेळटा बळ मेळटा आनी कसो तुका सांबाळटा म्हणलें तुका समजतलें. जेजू करो नीज देव म्हूण तूं वळखता वय जाल्यार तुजो जीव कितलो भरोन भरोन तुजो श्वास तुज्या आंकुडी भितर कितलो जिवान भरलेलो जाता म्हणलें तुका समजतलें. मात्र न्ही जेजू कुत्ता आसतो तुजो नीज वयज म्हणून स्वीकार करताय सक्कड हाळू जातले. मात्र न्ही पिडा शिडा नपय जातली तुजे फाताक धुवन वेतले आनी जेजू तें तुका नव्यान जिवीत मेळटलें. देखून हें कंतार करता आसतना कितें हांवें अनुभव केला जेजू तें कितें हांवें जोडलां जेजू तें कितें म्हाका मेळ्ळां जेजू तें आज तुमच्या मुखार हांव दवरूंक कशी व्हरता. वय जेजू म्हजो समी जेजू म्हजो धनी म्हाका मोग दिल्लो म्हाका जीव दिल्लो सदांच म्हजो पोस केल्लो एकलोच म्हजो समी.
म्हजो स्वामी जेजू म्हजो धनी जेजू म्हजो स्वामी जेजू म्हजो धनी मोग दिल्लो जीव दिल्लो सदांच म्हजो पोस केल्लो मोग दिल्लो जीव दिल्लो सदांच म्हजो पोस केल्लो एकलोच म्हजो स्वामी एकलोच म्हजो स्वामी म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी म्हजो गवळी जेजू म्हजो सावळी जेजू म्हजो गवळी जेजू म्हजी सावळी धैर्य दिल्लो बळ दिल्लो सदांच म्हाका सांबाळ्ळो धैर्य दिल्लो बळ दिल्लो सदांच म्हाका सांबाळ्ळो एकलोच म्हजो धनी एकलोच म्हजो धनी म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी Mozo is there, Jesus Mozo is there, Jesus Mozo is there, Jesus Mozo is there. Give dillo, श्वास dillo, makatache रूप dillo, जीव दिल्लो श्वास दिल्लो makatache रूप दिल्लो एकलोच म्हजो स्वामी एकलोच म्हजो स्वामी म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी Jesus Mozo is wise, Jesus Mozo is die, Jesus Mozo is wise, Jesus Mozo is die. Don kello, boro kello, makata so shis kello, don kello, boro kello. Makata so shis kello eklos mozo dhani eklos
म्हजो धनी म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी. एक दीस सुम्याच्या पांयातळा काडसो 1000 वर्सां रायाच्या रावळ्यारान काडच्या प्रसड भोरे म्हणटा देवाचे उतर. हे भाग भावा आनी भयणी तुका आनी म्हाका आमकां फावो जाला. सोम्या सवे वो सगळो दीस काडचो आनी हरियपटी सोम्या सवे आमी काडचो तो वेळ भोव मोलादीक भोव फळादीक आणि भोव अधिक पवित्र आणि करता तुझे जिवीत सफळ. देखून ह्या घडयेक कितेंय तुका आनी जेजूक अडकळ म्हण दिसता तर तें काण देगेक दवर. पयलें तुजें पाताक जेजू मुखार वळखून घे. जेजू मुखार तुझी पातकां वळखून घे. तुजेच काय जेजू मुखार वळखून घे. वय तुझ्या ज्ञानार्पणान सांपावलान सांगलेल्या प्रमाणे जेजूक वळखा नासतना या संसाराच्या सक्तेनी या वाईट दुष्ट सक्त्यांनी जावं पुरो तुका काळो कसो केला काळो कच्छें केला. तुझ्या ज्ञानार्पणान आदारलेली पातकां देवाच्या मोगा विरोध आदारलेली पातकां देवाक इन्कार करून कशें मैजेच्या काळार देवान केले सर उपकार विसरून त्या भांगाराच्या वस्त्राक ताणें तांचो देव म्हणून केलो. तांच्या हातांच्या कृत्यांक ताणें तांचो देव म्हणून केलो. तशें आमी आमच्या हातांच्या कृत्यांक देव म्हणून केला. तर आज ती कृत्यां पयस दवरा आनी तुका रचलेल्या रचणाराक तुमी देव म्हणून वळखून घेया. ताची कृत्यां पळया. ताच्या त्या कृत्या मुखार तुजी आनी म्हजी आमची कृत्यां कांयच न्ही कितेंच न्ही म्हणल्यार समजून घेया. देखून सर मान ताका फावो अमर तो सदां काळ तो शाश्वत तो अल्फा ओमेगा तो आरंभ अंत तो पयलो निमानो तो सदां काळ बाळसो तो सर्वश्रेष्ठ तो पृथ्वेर तो सर्वश्रेष्ठ सर्गारी तो सर्वश्रेष्ठ. देखून ह्या सोम्याक वाखाणूंक सोम्याक नावाडूंक सोम्याची महिमा घासूंक आमी कशी वरया. ह्या घडये ताणें केले विजमेतां ताणें केले आश्चर्यां. वय तुमच्या मुखार हांव दवरून हें कंतार करता आसतना तुमी तुमकां जाल्लें तें बरेंपण सोम्यान केल्लें तें बरेंपण तुमी उगडासा काडा. सक्कड आमी जेजू मुखार उबे रावन वय जेजू म्हजो सोमी देखून सदांच गायता हांव तुमी गायतल्यात. जेजू म्हजो धनी म्हणून सगळ्यांक सांगता हांव तुमी सांगतल्यात. जेजू म्हजो सोमी जेजू म्हजो धनी जेजूच म्हजो देव म्हणून सगळ्यान आस्त हांव घासतलो म्हणून वय तुमी आज निचेव करा. आनी उपरांत पळय सर तुमची गरजो जेजूच्या पांया तळा दवरून आमी मागता आसतना जेजूची खाकळो देवची कृपा देवचो मोग तुमच्या थंय वाळटलो. देखून ह्या घडये जेजू म्हजो सोमी देखून ताचे खातीर हांव गायता. जेजू म्हजो धनी देखून सगळ्यांक धैर्यान हांव सांगता वय जेजू म्हजो सोमी जेजू म्हजो धनी जेजूच म्हजो देव म्हणून सगळ्यान उक्त्यान धैर्यान हांव परगडटा.
म्हजो सोमी देखून सदांच गायता जेजू म्हजो धनी म्हणून सगळ्यांक सांगता जेजू म्हजो सोमी देखून सदांच गायता जेजू म्हजो धनी म्हणून सगळ्यांक सांगता जेजू म्हजो सोमी जेजू म्हजो धनी जेजूस म्हजो देव म्हणून सगळ्यांक गाजता जेजू म्हजो सोमी जेजू म्हजो धनी जेजूस म्हजो देव म्हणून सगळ्यांक गाजता जेजून म्हाका रचलो ताच्या सारक्यासो म्हाका ताणें केलो ताच्या मोगाचो जावच्या काव्यान सेवा ताच्या राजासो कच्च्या कावे म्हज्या पेल्यासो जेजून म्हाका रचलो ताच्या सारक्यासो म्हाका ताणें केलो ताच्या मोगाचो जावच्या काव्यान सेवा ताच्या राजासो कच्च्या कावे म्हज्या पेल्यासो म्हजो गवळी देखून पाटलाव करता जेजू म्हजो मेस्त्री म्हणून बरें शिकता जेजू म्हजो गवळी देखून पाटलाव करता जेजू म्हजो मेस्त्री म्हणून बरें शिकता जेजू म्हजो गवळी जेजू म्हजी सावळी जेजूस म्हजो रक्षक म्हणून धैर्यान सांगता जेजू म्हजो गवळी जेजू म्हजी सावळी जेजूस म्हजो रक्षक म्हणून धैर्यान सांगता जेजून म्हाका रचलो ताच्या सारक्यासो म्हाका ताणें केलो ताच्या मोगाचो जावच्या काव्यान सेवा ताच्या राजासो कच्च्या कावे म्हज्या पेल्यासो जेजून म्हाका रचलो ताच्या सारक्यासो म्हाका ताणें केलो ताच्या मोगाचो जावच्या काव्यान सेवा ताच्या राजासो कच्च्या कावे म्हज्या पेल्यासो म्हजो उजवाड देखून धैर्यान चलता जेजू म्हजो शेवट म्हणून संतोष पावता जेजू म्हजो उजवाड देखून धैर्यान चलता जेजू म्हजो शेवट म्हणून संतोष पावता जेजू म्हजो उजवाड जेजू म्हजो आदार जेजूस म्हजो इश्ट म्हणून पातयेवन रावता जेजू म्हजो उजवाड जेजू म्हजो आदार जेजूस म्हजो इश्ट म्हणून पातयेवन रावता जेजून म्हाका रचलो ताच्या सारक्यासो म्हाका ताणें केलो ताच्या मोगाचो जावच्या काव्यान सेवा ताच्या राजासो कच्च्या कावे म्हज्या पेल्यासो जेजून म्हाका रचलो ताच्या सारक्यासो म्हाका ताणें केलो ताच्या मोगाचो जावच्या काव्यान सेवा ताच्या राजासो कच्च्या कावे म्हज्या पेल्यासो एक घडी दोळे धांपून हात जोडून जेजू मुखार वस्तू भावार्थ तुमी वसारा जेजू म्हजो स्वामी जेजू म्हजो धनी जेजू म्हजो गवळी जेजू म्हजो मेस्त्री जेजू म्हजो उजवाड जेजूस म्हजो शेवट जेजू म्हजो आरंभ
जेजूस म्हजो आधार, जेजूस म्हजो इश्ट, जेजूस म्हजो रचणार, तोच म्हजो पोसणार, तोच म्हजो सांबाळणार, तोच म्हजो काकुळदार, तोच म्हजो नितीदार, तोच जावन आसा तुका आनी म्हाका आमकां सर्गाक वेची वाट. आज ह्या भावार्थांत आमी आसा तर ह्या घडये जेजू मुखार परत बसा आनी सांगा एकच वाट सोम्या, एकच वाट. म्हज्या भलायकेची तूं एकच वाट, म्हज्या जिविताची एकच वाट, म्हज्या जैताची एकच वाट, म्हज्या सोडवणीची एकच वाट, म्हज्या बोगसाण्याची एकच वाट, म्हज्या संतोषाची एकच वाट, म्हज्या दादोसकायची एकच वाट, म्हज्या सुटसुडायची एकच वाट. व एकच वाट तूं सोम्या, एकच वाट तूं सोम्या. आज तर दुसरी वाट धरी नाकात. जेजून दाखयल्ली एक वाट सोडल्यार दुसरी खंयचीच वाट धरूंक वचनाकात. बदलाक जेजून तुका आनी म्हाका आमकां दाखयली एकच वाट चलोवंक. आनी त्या वाटेन जियोंक, त्या वाटेंत रावोंक आमी कशी वरया. एकच वाट तो सोम्या. आनी हें गायन आतां आमी करता आसतना स तुमच्यो गरजो जीवच्या पांयां हाडा. म्हाका गूण करची एकच वाट, म्हाका धैर्य दिवची एकच वाट, म्हजी मोत उज वाडोवची एकच वाट, म्हज्या कुटुंबांत एकवट हाडूंक एकच वाट, म्हाका तुजो करूंक तुजी करूंक एकच वाट, म्हजी सर पदकां बगसूंक एकच वाट, म्हाका शांती जोड दिवंक तूंच एकच वाट. देखून सकड आमची मागणी, कालते मागणी जीच्या पांयां तळ हाडया. आनी कितें हांव उसारता तें तुमचें करा. तुमचें वजें, तुमचीं पदकां, तुमची कंत, तुमची बेजाराय, तुमची इराराय, तुमची सलवणी, तुमचें तें आसलें खावजेनी, तुमचें तें आसलो आकांत, या निरास, या कितें तुमकां आड रावलां तें सकड ह्या घडये जीवच्या पांयां तळा तुमी हाडा. आनी पळया हळू जाता, हळू जाता. जेजूक तुमी स्विकार करता आसतना, जेजू तुमच्या मनांत काळजांत कुडींत आत्म्यांत येवंक तुमी वाट उक्ती करता आसतना, तुमची काळजां मनां वय तुमकांच तुमी जेजूक भेटयता आसतना, आतां ह्या घडी जेजू तुमचे भितर येता आसतना तुमकां हळू जातालें. हांवें सांगलें कोणूच कोणाकच सांगात हांव खाली आतां जेजू फाटीं वचून दिवचो ना. आयचे दिसा तुमच्या सांगाता आसून तुमकां आशिर्वाद दिवन बेसांव दिवन तुमकां हळू करून तुमकां धाडटलो. एकच वाट सोम्या, एकच वाट धनिया. एकच वाट सोम्या, एकच वाट दुनिया. एकच वाट सोम्या, एकच वाट दुनिया. म्हज्या जिविताची एकच तूं वाट, म्हज्या जैताची एकच तूं वाट, म्हज्या जिविताची एकच तूं वाट, म्हज्या जैताची एकच तूं वाट. एकच वाट सोम्या, एकच वाट दुनिया. एकच वाट सोम्या, एकच वाट दुनिया. म्हाका धैर्य दिवची एकच तूं वाट, म्हाका बळ दिवची एकच तूं वाट, म्हाका धैर्य दिवची एकच तूं वाट, म्हाका बळ दिवची एकच तूं वाट. एकच वाट सोम्या, एकच वाट दुनिया. एकच वाट सोम्या, एकच वाट दुनिया. म्हाका सर्गीची एकच तूं वाट, म्हाका ससनाची एकच तूं वाट, म्हाका
म्हाका सर्गेची एकच तूं वाट, म्हाका ससनाची एकच तूं वाट. एकच वाट तूं सोम्या, एकच वाट तूं धन्या, एकच वाट तूं सोम्या, एकच वाट तूं धन्या. म्हाका सथाची एकच तूं वाट, म्हाका नितीची एकच तूं वाट, म्हाका सथाची एकच तूं वाट, म्हाका नितीची एकच तूं वाट. एकच वाट तूं सोम्या, एकच वाट तूं धन्या, एकच वाट तूं सोम्या, एकच वाट तूं धन्या. म्हज्या कृपेची एकच तूं वाट, म्हज्या मोगाची एकच तूं वाट, म्हज्या कृपेची एकच तूं वाट, म्हज्या मोगाची एकच तूं वाट. एकच वाट तूं सोम्या, एकच वाट तूं धन्या, एकच वाट तूं सोम्या, एकच वाट तूं धन्या. म्हज्या शेवटाची एकच तूं वाट, म्हज्या सडवणेची एकच तूं वाट, म्हज्या शेवटाची एकच तूं वाट, म्हज्या सडवणेची एकच तूं वाट. एकच वाट तूं सोम्या, एकच वाट तूं धन्या, एकच वाट तूं सोम्या, एकच वाट तूं धन्या. म्हज्या शेगुणाची एकच तूं वाट, म्हाका घुण करची एकच तूं वाट, म्हज्या शेगुणाची एकच तूं वाट, म्हाका घुण करची एकच तूं वाट. एकच वाट तूं सोम्या, एकच वाट तूं धन्या, एकच वाट तूं सोम्या, एकच वाट तूं धन्या. म्हज्या उजवाडाची एकच तूं वाट, म्हज्या जानवायेची एकच तूं वाट, म्हज्या उजवाडाची एकच तूं वाट, म्हज्या जानवायेची एकच तूं वाट. एकच वाट तूं सोम्या, एकच वाट तूं धन्या, एकच वाट तूं सोम्या, एकच वाट तूं धन्या. म्हज्या भावार्थाची एकच तूं वाट, म्हज्या बरवशाची एकच तूं वाट, म्हज्या भावार्थाची एकच तूं वाट, म्हज्या बरवशाची एकच तूं वाट. एकच वाट तूं सोम्या, एकच वाट तूं धन्या, एकच वाट तूं सोम्या, एकच वाट तूं धन्या. म्हाका बोगसाण्याची एकच तूं वाट, म्हज्या भलायकेची एकच तूं वाट, म्हाका बोगसाण्याची एकच तूं वाट, म्हाका भलायकेची एकच तूं वाट. एकच वाट तूं सोम्या, एकच वाट तूं धन्या, एकच वाट तूं सोम्या, एकच वाट तूं धन्या. म्हाका शांतीची एकच तूं वाट, म्हाका दयेची एकच तूं वाट, म्हाका शांतीची एकच तूं वाट, म्हाका दयेची एकच तूं वाट. एकच
वाट तू धन्या म्हज्या आधाराची एकच तू वाट म्हज्या संतोषाची एकच तू वाट म्हज्या आधाराची एकच तू वाट म्हज्या संतोषाची एकच तू वाट एकच वाट तू सौम्या एकच वाट तू धन्या एकच वाट तू सौम्या एकच वाट तू धन्या एकच वाट तू सौम्या एकच वाट तू धन्या भिये नाका जेजू सांगता हांगा आसलेल्या जण एकल्या सांगता भिये नाका आसता न्हू आमी हर एकल्यान सांगूंक जाय वय जेजू तूं म्हजो आनी हांव तुजो जेजू तूं म्हजो आनी हांव तुजी ल्हानशें मागणें हर एक घडी हे ल्हानशें मागणें तुमी केल्या प्रभू जेजू तूं म्हजो आनी हांव तुजो या हांव तुजी म्हज्या बोकऱ्यांक हांव वळखता म्हणटा जेजू म्हज्या शेळयांक हांव वळखता म्हणटा जेजू तांकां बरो सरो हांव दिता म्हणटा जेजू नितळ उदकास अशें व्हरता हांव म्हणटा जेजू तांणी काळक्या पालक्यांत चलता आनी भिवची गरज ना म्हणटा जेजू म्हजो दांडो म्हजे बेत तांकां धैर्य दिता म्हणटा जेजू मात्र न्ही तुज्या दुस्मानाच्या दोळ्या मुखार तुका मेज मांडून तांकां लजे घालता म्हणटा जेजू तुजें मातें ताज्या तेलान मागता म्हणटा जेजू तुझे पात्र ताज्या मोगान भरून ओमतले म्हणटा जेजू सगळ्या तुझ्या जिवितांत ताची दया ताचो मोग तुका करून सांगात दितले ह्या घडये तो सांगात तुका जेजू बसयता तुजो सांगात जेजूक बसय देंबी घाल आनी सांग वय जेजू तुवें म्हजो वर्तो मोग केला हांव फावो न्ही पूण आज हांव तुका बस दिता जेजू तुजो हांव मोग करता सगळ्या म्हज्या काळजान तुजो हांव मोग करता सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो हांव मोग करता सगळ्या म्हज्या शक्तीन तुजो हांव मोग करता सगळ्या म्हज्या आत्म्यान तुजो हांव मोग करता वय जेजू तुवें म्हजो वर्तो मोग केलाय आज तुजो हांव मोग करता जेजू आज तावन निमाण श्वास पर्यंत जेजूक बस दिवया ताज्या मोगांत रावूंक खुशी व्हरया आनी गावया तुजो हांव मोग करता जेजू तुजो हांव मोग करता तुजो हांव मोग करता जेजू तुजो हांव मोग करता आतां आनी सदा तुज्या पांया तळार रावतलो तुजे वाटेर हांव चलतलो तुजे संगी हांव गायतलो हांव फाटीं सरसोना तुज्या पांया तळार रावतलो तुजे वाटेर हांव चलतलो तुजे संगी हांव गायतलो हांव फाटीं सरसोना ताच्या वर्त्या मोगान ताच्या मीत मीत नातलेल्या त्या मोगान जेजू ह्या घडये तुका धैर्य दिता आनी म्हणटा भिये नाका म्हज्या मोगान तूं थीर रावल्या भिवची गरज ना कोणूच तुका कितेंच करूंक शकचो ना कसलीच मारेकार पिडा तुज्या तांबा सरची येवची ना कोणूच दुस्मान तुज्या मुखार येवन उबो रावंक शकचो ना जेजू म्हजो गवळी देखून कांयच म्हाका उणें ना ह्या घडये तुजी कंत तुजी बेजार ताज्या मुखार हाड तो म्हणटा तुजी कंत बेजार म्हाका दी
हांव तुजो हुस्को घेता. तुझे कश्ट म्हज्या पांयां तळ हाड, हांव तुका हळू करता. म्हाका उलो मार, हांव तुका आयकता. लांब आवक दिवन हांव तुका सन्मान करता. उदकांतल्यान चलतना तूं बुडसो नाय, उदकांतल्यान चलतना तूं उलपोसो नाय म्हणटा जेजू. हलक्या पालक्यान तूं दोळ्यात पूण चल्ल्यार तुवें भिवची गरज ना. जेजूक वळखल्यान कसले जीवदाळ या गडगडो जगलाने वारें या वादळ उजो या उदाक कितेंच करूंक शकचें ना. जेजूक तूं घेवन वताय, जेजूक तूं धरून वताय, तुझ्या पैनार तुका कितेंच अवघड विघ्न अपाय जावंक तो सोडचो ना. तुझ्या मुखल्यान फाटल्यान उजव्या दाव्याक आपल्या देवदूतांक तो फरमायतलो तुझे पांय उखलून दवरूंक. देखून ही बासावणी जेजूची हांगासल्या तुका स्वीकार कर. जेजू तुवें बसयलाय ते म्हजे थंय जाव म्हणून स्वीकार कर आनी ताजो आशिर्वाद जोड. सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसूं, तुमचे सवे आसूं. सर्वपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर, तुमच्या कुटुंबात असल्या सर्वांचेर आनी कोणा खातीर तुमी मागले तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. पुरिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाचे वडपा संतोषया आमी आनंदान, संतोषया आमी आनंदान, संतोषया आमी आनंदान. सोम्या गीत गावया. नामान स्तुती, नामान स्तुती.